Vasco MLA Krishna Salkar, along with Vasco BJP Mandal President Deepak Naik, collected soil from Bramhasthal temple to be sent for the construction of new Parliament House in Delhi. Salkar stated the soil from various temples, churches and mosques would be dispatched from Vasco to Delhi for the construction of the new Parliament House. आज नवीन पार्लमेंट बांधता दिल्ली आणि त्या पार्लमेंटात सगळे होली प्लेसेस जसं आमच्या मतदारसंघात जितली देवळं असं किंवा मस्जिद असं किंवा चर्ची असं काय भेदभाव पयनासतना आमकां त्या एरियांतली एक माती त्यांच्या पार्लमेंटाक यूज जाता असो करपाक लागून आमकां एक आमच्या भारतीय जनता पार्टीन प्रयास केल्लो आसा आणि ताका लागून हांव आमच्या नरेंद्रभाई मोदीचे देव बरें करूं म्हणटा की आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी गावली आमच्या सामान्य लोक आमच्या हांगा बारीकशें देवळां आसा आतां खापेश्वर देवूळ किंवा ब्रह्मस्थल एक बारीक देवूळ तें पूण त्या देवळाची परिसरांतली माती आमच्या पार्लमेंटाक यूज जातली अशें आमकां करूंक गावतलें आमचे जे देवळाचे सगळे वासी आसा तांकां सुद्दां दिसता प्रावड फील जातलें की आमची सुद्दां माती आमची थंय पावलेली आसा जशें राम मंदीर बांदतना हांगा ह्या देवळांसून आमी एक ईट पावलेलो ईट आमी दिल्लें तेन्ना हांगासून आमी एक ईट दिल्लेलो सो आमकां गर्व आसा की आमचो सुद्दां थंय ईट त्या देवळाक लागलेलो आसा थंयच आमकां फुडें म्हणून गावता की पार्लमेंटाक सुद्दां आमच्या हांगा कितें आसा आपोआत एकदां आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता आमकां एक ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी आमी वास्कोन आमच्या आमदाराक घेवन खंयचेच एक म्हणजे भेदभाव करिनासतना हिंदू ना मुस्लीम ना कॅथलीक सगळ्यांच्या हितून आमी देवळांनी सकाळीं मस्जिदान गेले चर्चीन वयतले गेले आनी हांव सगळे मेळटा तितले देवळांनी वयता आनी आमी त्या परिसरांतली माती घेवन आमी धाडपाचो प्रयास करता खबर आसा की नवो पार्लमेंट हावस दिल्ली बांदतात म्हणजे एक भव्य असो पार्लमेंट हावस ते बांदतात आनी जशें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की एक खंय तरी आपली एक भावना आसची म्हणजे आमी सगळे भारतीय जे आसा आमी आमच्या मातये कडेन जोडिल्ले मनीस आसा आनी खंय तरी तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की आज आमी जी एग्रीकल्चर इकॉनॉमी सो खंय तरी आमच्यो फिलिंग्स ज्यो आसा त्यो सगळ्यो आमच्या मातये कडेन आसा सो खंय तरी ह्या पार्लमेंटाक एक आपले एक भावना आसची की आपणें खंय तरी योगदान दिलां सो सगळ्या भारतभर आज सरकारान खंय तरी आमकां एक चान्स दिला की तुमी तुमच्या हातांतली माती सगळ्या कडल्यान कलेक्ट करा आनी खंय तरी त्या पार्लमेंट हावस जो आज बांदता ताज्या निर्माणाक ही थंय माती घाल्ली वतली म्हणजे खंय तरी आपणेंय बी आपल्या स्टेटींतल्यान नाजाल्यार आपल्या राज्यांतल्यान खंय तरी आपणेंय आपलें योगदान दिलें अशी एक भावना ह्या हेतून सगळ्या कडेन आमी भोंवल्या आज सकाळ सुद्दां आमी देवळांनी थंयची माती काडली चर्चीन गेले मस्जिदान गेले आनी सगळ्या कडल्यान इल्ली इल्ली माती घेवन लोकां कडल्यान भावीक जे आसा थोडे आमकां मुद्दम आपोवन दितात म्हणजे खंय तरी एक आपली एक एक फिलींग कशें की आपलोय खंय तरी योगदान आज हाका लागलें त्या खातीर हांव सरकाराचें सगळ्यांत पयलें देव बरें करूं म्हणटा की हो चान्स आमकां दिलो म्हणून अशें पयलीं आमी केन्नाय पळोवंक नाशिल्ली एक वेगळीच संकल्पना खंय तरी आमकां सगळ्यांक आज पळोवपाक मेळटा आनी त्या खातीर हांव सरकाराचे आभार मानतां आज सांजचो आमचो पणजे प्रोग्राम आसा जंय सगळ्या गोंयची माती सगळ्या गांवां गांवांची सिटींतली सगळी माती जी आसा ती आज एका कडेन हाडून ताजो सविस्तर पुजन जावन हाजी माती ही दिल्ली वतली आनी त्या पार्लमेंट हावसाच्या भुमीपुजनाक नाल्यार कामांक ही यूज जातली.